पणजेकारांक जे इलेक्शना टायमार 24 वरां उदक दिवपाचें परत परत प्रॉमीस करता. पणजेचो आमदार जो 24 वर्सां जालीं हांगा आमदार आसा, गोंय राज्याचो मुख्यमंत्री आसा आनी आपल्या मतदारसंघाक सादे 2 वरां सुद्दां उदक दिवपाक एका शकना. सो आमी पीडब्ल्यू कडेन रिक्वेस्ट करून करून थकले, आमदारा कडेन रिक्वेस्ट करून करून लोक थकलेले आसात. आयज आमी एक मेमोरेंडम दिल्लो आसा प्रिंसिपल चीफ इंजिनियर जो आसा ताका की ताबडतोब कमीत कमी 24 वरां तुमी प्रॉमीस करीत आसात, प्रत्येक इलेक्शनाक 24 वरां प्रॉमीस करतात, 24 वरां सोड कमीत कमी 10 वरां सुद्दां उदक आमकां जर दिलें सद्याक जाल्यार पणजेकार खूब खूश जातले. 24 वरां मागीर दियात तुमी, पूण सद्या पयलीं कमीत कमी 10 वरां उदक दियात. 10 वरां उदक दिवपाची येवजण जाय सर, जर खूब लोक उदकाचे टँकर हाडटात आपल्याक ताण भागोवपाक, ते पयशे तरी तुमी दिवन तांकां रिइम्बर्स करचे. आनी ताका सांगलां आमकां एक टायमलायन दी की कितले टायम मेरेन तुमी हो प्रोजेक्ट करतले, कारण 24 वर्सां म्हणल्यार खूब सप जालीं. जाणटी सारकी बायलां पळय ती स्वता जावन येयल्या, ह्युमन रायट्स तांकां ऑर्डर आसून सुद्दां तांकां गव्हर्मेंटान हें केलें, तेन्ना तांकां जमनी फक्त तुमचें प्रेशर ना आनी तांकां एटेंड करना. सो ही सफरींग रायबंदर एरियेक सारकी प्रॉब्लम आसा, आल्तीन एरियाची प्रॉब्लम आसा, सांतिनेज एरियेक प्रॉब्लम आसा, मळा एरियेक आसा, सिटीन प्रॉब्लम आसा, कांपालाचे प्रॉब्लम आसा, बाजारान प्रॉब्लम आसा. इंजिनियर म्हणटा आपल्याक टायम दी, आपूण एक 8 दिसान तुमकां टायमलायन दिता आनी आपूण म्हणटा तुमकां प्रॉब्लम सॉल्व करून दिता अशें अशें आश्वासन दिल्लें आसा. आतां आमचेर एकूच होप उरला म्हणजे पीडब्ल्यूडी. सपोज जर ते प्रॉब्लम सॉल्व आमकां दिना करना, आमी परत रस्त्यार येवन जो मेरेन पणजेकारांचो उदकाचो प्रश्न सुटचो ना तो मेरेन आमी रस्त्यार देंवन आमी झगडत रावतले ह्या सरकारा कडेन. आनी ह्या सरकार मुख्यमंत्री जो न्हिदला इलेक्शन जिखोन येतकर तो न्हिदता, ताका मागीर खबर नासता की पणजेच्या लोकांक उदक लागता म्हणून, फक्त इलेक्शना टायमार ताका उदकाची याद जाता आनी तेच्या नंतर तो विसरता.